हय रुई कोयलो वास्को गोंय कोंकणी उलय लंडन फुलोय कविता शेजाऱ्यांचो पाय शेजाऱ्यांचो पाय पाय तो शेजाऱ्यांचो पाय तो खूब मोगाचो संवसाराक ओंतल्लो भुरग्यांचो खूब मोग करतालो पूण ताका कितें फावो जालें गोश्ट करी भुरग्यांक खूब शिकयलें गोश्ट करी भुरग्यांक खूब शिकयलें तांचो पाय तो शेजाऱ्यांचो पाय तो एका पुतागेर तावन दुसऱ्या पुतागेर एके दुयगेर तावन दुसरे दुयगेर ताच्याच घरांत तो वारसरो जालो कित्या पासत ताणें कितें वायट केलें कित्या पासत ताणें कितें वायट केलें शापायक जावं पावलो शेजाऱ्यांचो पाय तो घुमटींतली भांगाराची सोडपोडी चोरून व्हेली पुतान व्हेली ताका फटयलो बँकेंतले दुडू पुतान आपल्या नांवार केले सगळी खबर आसली भुरगीं चुकलीं आपली सगळी खबर आसली भुरगीं चुकलीं आपली आमी ताका पोडेतालीं शेजाऱ्यांचो पाय तो एकसुरो बसोन आसतालो पोतीन देवादीन जाली भुरग्यां बाळांक भाटांचो कुडको घेतलोलो पुतांनी विकून सोडलो दुडवांचो हिशोब ना पायच्या हातांत एक दुडू ना पायच्या हातांत एक दुडू ना कालतीक आयेचो शेजाऱ्यांचो पाय तो मरोन गेलो पायच्या मोनाक पासून पूत नाय म्हयन्याच्या वर्साच्या मिसांक फोंडार फुलांचो तुरो कसलो फायदो जितो आसतना परवाना तर मोरतूस ही सगळीं नाटकां कित्याक तर मोरतोस ही सगळीं नाटकां कित्याक एकसुलो जियेलो शेजाऱ्यांचो पाय तो जिवो आसतना मोग दाखय मोरतोस व्हडलीं व्हडलीं जेवणां कोणाक मोगाचो सांगात जाय आसलो ताका एक पावट पाय मोरतोस परत आनीक मेळचो ना एक पावट पाय मोरतोस परत आनीक मेळचो ना देव बरें करूं